Welcome to my channel. Hi my YouTube families, कशें आहाय तुमी सगळीं? समजता तुमचो सगळीं बाय द ग्रेस ऑफ गॉड बरो आसता म्हूण. आयचो म्हगेलो मेनू हेचो माणक्यो बारकेल्यो. हेचो तेंचे तोंड आहाय ते हांवें सेपरेट काट केले आनी बारके माणक्यो आहाय ते सेपरेट दवरले. आतां हांव तांकां थोडे हाफ टेबल स्पून अशें सॉल्ट घायलां आनी मातसो मिक्स करता. आतां लीड बंद करून एक 10 मिनट्स दवरता. होचो म्हगेलो रेचाद मसालो. हेचो रेड चिल्लीज शेंपडांच्यो 20 आहाय त्यो 20 चिल्लीज आहाय. 1 इंच आलें जिंजर, 12 पीस अशे क्लोव्स, लवंगा आनी 4 पीस इलायची, हाफ टीस्पून जिरा, 12 पीस अशे ब्लॅक पेपर मिरयाकोण आनी हाफ टीस्पून हळदी आनी चैतीन तिकी. गार्लीक, 1 ऑनियन गार्लिकाचो लसणीचो आनी आमसाण. आतां ह्यो चिल्लीज हांव धुवपाक घायले, उदकांत घायले आनी हो सगळो मसालो हांव मिक्सरान एड करता. तिकी मातसो बारीक करता. आलेंय बीन बारीक करता. आतां ह्यो मिरसांग्यो बऱ्यो धुयता आनी मिक्सरान एड करता. होचो हांवें 1 ऑनियन घेयलेलो, तो बरो फ्राय केला आनी मिक्सरान एड केला. विनेगर 1 सर्विंग स्पून एड करता. हाफ बाउल वॉटर घेता. एक टीस्पून अशें हांवें सॉल्ट घेयला. 2 टीस्पून हांवें शुगर एड केल्या. आतां ग्राइंड करता. होचो म्हगेलो रेचाद मसाला रेडी. मसालो रेडी. आतां हे बारीक पीस केला आहाय त्या माणक्याचे तेंत हांव 2 टेबल स्पून हो मसाला एड करता आनी बरें मिक्स करता. आतां मिक्स करून जालें. आतां हेचो हीर हांवें चुट्ट्यांक काडलेले, ते बरें क्लीन केले, तासले
आनी बरें क्लीन केलें, बरें वॉश बीन कोन्न हाडलें. आतां हांवें फिलींग केलें तें माणक्या भोत्ता. मातशे बारीक आहाय त्यो माणक्यो. आतां म्हगेलें सगलें फिलींग कोन्न जाल्यो माणक्यो. तातूंत हांवें 1 टीस्पून हांवें मसाला घायला. तो मसाला हांवें कंटेनरान घायला आनी उदक घायलां. आतां हांवें कुडण्यांत दवरलां गॅसीचेर. रान्नीचेर. आतां हांवें तितून 3 टेबल स्पून अशें ऑयल एड केलां. आतां हांवें हिंगा 3 ऑनियन कट केल्ले, 1 टोमॅटो आनी 2 ग्रीन चिल्लीज. आतां हें सगळें हांव कुडण्या एड कोत्तां. हांवें फोण्ण मारना बेश्टें एड केलां, अरेंज केलां तितून. आतां हो एक पोटेटो ते हांवें बारीक पातळ कट केला, स्लायस केला आनी तोय बीन तेजे वयल्यान एड केला, अरेंज केला. आतां ह्यो माणक्यो फिलींग भरल्याय त्यो तेंत एड कोत्तां आनी बऱ्यो अरेंज केले. आतां लीड बंद कोन्न दवरतां. आतां हांवें तितून उदक बीन कांय घायलो ना, चोय तेजें उदक सुटलां. सो तेच उदकान हांव ड्राय कोन्न घेतलें. चोय करीपत्ता एड कोत्तां. आतां हांवें हालोयलां, इतोगोत हालोवंक ना, आतां हालोयलां. चोय मातशें ड्राय जायत येयलें तें. आतां तुमी टेस्ट कोराय. मीठ जाय जाल्यार मीठ घालाय, मॅगी जाल्यार मॅगी घालाय, एज पर योर टेस्ट. शुगर जाल्यार शुगर एड कोराय तुमकां जाय ते भाशेन. चोय तरी पूण मातशें उदक आहा ताका. 1-3 भिंडा सोल एड केल्याय हांवें. आनी चोय ग्रीन कोरिएंडर, जितें कोथमीर एड कोत्तां. आनी मातशें मिक्स कोत्तां. चोय मातशें ड्राय जालें तें ऑलमोस्ट. आतां म्हगेल्यो माणक्यो रेडी जायत येयल्यो. आतां माणक्यो म्हगेल्यो रेडी जाल्यो.
हांव ते एक सर्वींग प्लेटींग काडटा आनी ते गार्निश करून तुमकां हांव दाखयतां. आतां म्हगेले माणक्यो रेडी, हांव सकयल दवरतां. हे माणक्यो म्हगेले धाकटे ट्रेयांक घायला आनी थोडोसो सॅलड, तेतूंत लेमन स्क्वीज केला आनी सॉल्टूय एड केला आनी थोडी ग्रीन कोरिएंडर जितें कोथमीर. आतां तें बरें मिक्स कोत्ता. आतां ही थोडीशी ग्रीन कोरिएंडर हांव माणक्यांचे गार्निश कोत्ता. आतां हांव तो सॅलड प्लेटी एड कोत्ता. म्हगेले हेचे माणक्यो रेडी आनी सॅलड. आतां तुमी बीन घरा कडेन ट्राय कोराय आनी केशी जाली ती म्हाका कमेंट बॉक्सांत सांगाय. Thank you for watching. Please do like, share, subscribe and comment to my channel.